आज वर्षपद्धतीप्रमाणे श्री दामोदर देवळान आमच्या महाशिवरात्रीचो उत्सव साजरा करता. सकाळच्यान नगरुद्र करून पूजा आनी सगळें जावन आतां महाप्रसाद वाटला, आरती सगळं जाल्या. व्यवस्थीत वर्साप्रमाणे लोकांची गर्दी भरपूर आसा. सगळे अंडर कंट्रोल आसा आनी सगळ्यांनी बरे भशेन येवन दर्शन घेतला. आनी हाजे फुडें आज फूल डे चालू आसतलें. लोकांनी अशेंच डिसिप्लिनान येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें आनी वचचें हें सांगपाचें. बाकी सगळें आमची जी कमिटी आहा तांणी सगळें काम करून वेवस्था उत्तम वेवस्था केल्ली आहा. सगळ्यांक भितर येवपाक पेट्रोल आसा, वतान त्रास जावचो म्हणून. आनी त्या प्रमाणे वर्षपद्धती प्रमाणे ह्या वर्सा आमी मोठ्या प्रमाणात तो साजरो करता. महाशिवरात्री निमतान सगळ्यांना आमच्या गोंयकारांक आनी सगळ्या आमच्या भाविकांक शिवरात्रीच्या खूप खूप शुभेच्छा. हो दीस आयचो दीस ह्या आमच्या भारत देशांत तरी शंकर शंभूच्या नांवान आनी देव दामोदर गांवांत सगळे जाण लोक खूब तिचे भाविक सेवा करता. आयज पळयता जाल्यार प्रत्येक देवळांनी हांव पळयता जाल्यार भाविकांची भरपूर गर्दी आहा देवाचें दर्शन घेवपाक. आनी लोक देवाची खूब सेवा करता, मागता देवा कडेन, देव दामोदरा कडेन, शंकरजी भगवाना कडेन की आमकां सगळ्यांक खूब बरें आयुश्य, आरोग्य, बरी धनसंपत्ती दिवन सगळ्यांक सुखी राखचे. ह्या गांवचे, देशाचे, ह्या गांवचे, गोंयचे आनी देशाचे तुमी कल्याण करचे देवा कडेन मागता. तुमकां सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा.